वोय तुमी पातकी, सगळीं तुमी पातकी, तुमी पातकान लावतात आनी जोरी तर तुमच्या जिविताची बदलणी जायना जाल्यार, जोरी तर तुमी कुमसार करिना जाल्यार, जोरी तर मिसाच्या बलिदानान वांटो घेना जाल्यार तुमी सगळीं इफेनान वेतलीं. कोणूच स्वर्गार वेचो ना. वोय तुमचें जिवीत भिरांकूळ, कित्याक तुमकां स्वर्ग ना. मोगालिस्टानो, आदल्या तेंपार पाद्रींनी अशें शर्मां करून एके भाशेन लोकांच्या काळजांनी देवाची भिरांत घातली. पातकांचेर भरपूर शर्मांव करून चड लक्ष पातकांचेर घातले. आनी हेकाच लागून म्हाका दिसता आदल्या तेंपार देवाच्या मोगाचेर, देवाच्या बोगसण्यांचेर तांणी चड लक्ष घालूंक ना आनी लोक देवाच्या भिरांतीन जियेतालो. फाटलीं कांय वर्सां हें बदल्लां. आतां सगळेच पाद्री, सगळेच प्रिचर देवाच्या मोगाचेर नियाळ करतात, देवाच्या बोगसण्यांचेर शर्मांव दितात. आनी हाकाच लागून ताचो परिणाम म्हटल्यार आतांचो लोक चिंता, हांव कसलें जिवीत जीव, कितेंय करूं, म्हाका जाय तशें जिवीत जीव, हांव जरूर स्वर्गार वेतलो. आमी सगळीं जरूर स्वर्गार वेतलीं, कित्याक देव इतलो बरो, देव इतली काकलूत करता, तो कोणाकूच इफेनान धाडचो ना. मोगालिस्टानो, अशें चिंतल्यार खंयसर तरी आमी चुकता. आदल्या तेंपार पातकाचेर चड शर्मांव जाले, आतां बोगसण्यांचेर चड शर्मांव जाता. आमच्या जिवितान बॅलन्स चुकता. वोय हो बॅलन्स म्हणजे देव आमचो मोग करता, देव आमकां खरेंच बक्षिता, पूण आमी देवाचें पाशियेंस टेस्ट करूंक फावना. देवाची भिरांत आसूंक जाय. देवाची भिरांत म्हणजे इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा रेवरेन्शियल फियर, फिलींग ऑ फॉर गॉड. इट्स फियर ऑफ हर्टिंग द वन यू लव. देव आमचो इतलो मोग करता, आमकां भिरांत आसूंक जाय ताका हर्ट करूंक, ताका इन्सल्ट करूंक, ताका नाकारूंक. तो आमकां इफेरनांत धाडचो ना खरें, पूण आमी आमच्याच वायट जिविताक लागून आमी स्वर्ग सोडटा आनी इफेर्न विंचून काडटा. म्हणटच आमच्याच पांयाचेर आमीच कुराड मारता. इश्टानो, ह्या कोरेजमाच्या काळार जेजूच्या कोश्टां वयर नियाळ करतना निच्यो घेवया. सगळें आमचें पातकी जिवीत सोडून उर्बेन आनी कुरपेन बोलिल्लीं क्रिस्तांवां जावया. मोगाची आनी विस्वासाची क्रिस्तांवां जावया. पवित्र सभेच्या मोगाची आमी जावया. वोय देव आमचो मोगाळ आनी दोयाळ. काळजांतान बोगसणें मागल्यार तो आमकां बक्षिता. पूण आनीक फावट म्हणटा, देवाचे पाशेंस आमी टेस्ट करचे न्हय. जोरी तर आमचें सगळें बरें चलता जाल्यार ती देवाची कृपा म्हूण समजून देवाक आर्गां दिवया. आमच्या जिविताची नोसोरणी करुया. हांव फादर नेल्सन लोबो तुमचे मुखार दवरतां. कोरेजमाचो नियाळ देव बरें करूं.